संतोष परीक्षार्जान आणि मोका परीत एक पोटा भक्ती नामी सरिया भीतर देवाच्या मंदिरा खैसर रोगवाते मोजे नामी संगी मेळता थैसर आवासा सदा तांचे मोरेगा जेजूचे उतार आमका प्रेरण दिता रे ताच्या नावान आमी किते मागता ते मेळटले संतो स्मरी काळजार आणि मोगा बरी एकवटा भक्ती आम्ही सर्या भीतर देवाच्या मंदिरा देव बरो दीस दिव तुमकां समेस्त म्हज्या मोगाच्या भवनो भयणीनो भुरग्यांनो तशेंच समेस्त भक्तिकांनो सद्या काळाच्या दुसऱ्या आयताराच्या देवस्तुतेक तुमकां मोगाचो स्वागत मागता. हे संदर्भार आयच्या दिसा विशेष करून इगर्जेक वचूंक मिसाचें बलिदान भेटोवंक सात दीस जायना तसल्या सर्व भाव भयणी खातीर हे मिसाचें बलिदान भेटोवचें जावन आसा. कोरोना पिडे वरवीं आजच्या विकेंड कर्फ्यू संदर्भार इगर्जे उक्तेनांत इगर्जे वचूंक जायना तसल्या सर्व भाव भयणी खातीर हे मिसाचें बलिदान आमी भेटयतना तुमचे खातीर विशेष करून आमी मागता. प्रतिरितीन परगांवांत आसात आमची भाव भयणी तांचे पासत तांच्या बऱ्या वावरा पासत तांच्या बऱ्या भलायके पासत येद्या पासत विशेष करून आमी ह्या संदर्भार मागता. हे संदर्भार प्रतिरितीन अर्गामी स्थिता फबी आनी जेसी मेंडोन सादो कतार अर्गामी स्थिता ग्रेसी मिरांदा तोडमिला बंटवाळ अर्गामी स्थिता मोंतीन सळडा नानी कुटांव बेलतांगाडी हे सर्वी रेद्या बसोत मागे आम्हा समेस्तम बसोत मागे जे कोणा मागतान बसयला तांचो उगडा आसकडया तांच्या बसोती विशेष करून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमय जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमो गनी पवित्रत्म्याचो एक वट तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो. ख्रिस्त तई म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो आयच्या सुवर्तेंत जेजू काना नगरीच्या लग्न मटवांत आपले पयले असर हे करता. काना नगरीच्या लग्न मटवांत जेजू उणें पडिल्लो वायन भरती करून दिता आनी त्या कार्यांत एक संतोश हाडटा तजोजकाय हाडटा आनी त्या कुटुंबाची मर्यात तो राखता. म्हजे मगाच्या भावनो भयणीनो आमी आमच्या बऱ्या करण्या मुखांतर हेरांच्या गरजांक पावस जायी आनी हेरांचो मान हेरांची मर्याद राखय जायी आनी तांकां आमी संतोश हाडी जाय म्हणलें सत देवाचें उतर आयच्या देवस्तुतेंत आमकां दिता. देखून म्हज्या मोगाच्या भावनो भयणीनो जे कितें मुरये मारिफात सोम्यान आज बरें काम तें लग्न मटवांत केलें तेंच मुरये मुखांतर तसली निरंतर बरीं कामां सोमी जेजू ख्रिस्त आमच्या जिवितांत ती करून दी आमच्या घरांत ती करून दी आमच्या कार्या वेळार करून दी आनी आमचें जिवीत संतोशाचें समाधानाचें तृप्तेचें जावं दी म्हूण विशेश करून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. हे मिसाच्या पवित्र बलिदानांत फवत परी वांटो घेवच्या खातीर आमची पातकां आमी वळखून घेवया. नितळ काळ समानांत हें पवित्र बलिदान भेटोवंक आमकां समी तयार करया. एकडी बोरदोळे दामप्या कना नगरीच्या लग्न मटवांत सोम्यान आपल्या आवयचें उतर आयकलें आनी असर हें केलें. आमच्या जिवितांत जायते पोटी आमच्या संवसारी आवयचें उतर आमी आयकूंक ना. तांकां आमी दूख दिल्लें आसा तांकां आमी बेजाराय दिल्ली आसा तांच्या उतरा विरोध आमी गेल्ले हांव आसा. ह्या मुखांतर सोम्याक मात्र न्ही आमच्या आवयक बापायक भाव भयणीक दुखयलेलें आसा. ह्या मुखांतर पाप धरलेलें आसा सोम्या लक्ष बक्षणें मागोवन म्हणया. वूड द इन सर्वेस पोरा
आमचे तुझी काकूत दाक वोड दाईन सर्वेस परा हमचे तुझी काकूल दाकई जेजून कना नगरीचे लग्न मटवंत बरे काम केले त्या कुटुंबाची मर्याद राखली आमच्या जिवितांत ती जायतीं बरीं कामां करचो अवकाश आसुल्लो जायत्यांची मर्याद राखचे एक अवकाश आसुल्लो पूण आमी तो अवकाश गळसूंक ना आमी स्वार्थी जाल्यांव आमी मसरे जाल्यांव आनी ह्या मुखार जायत्यांची मर्याद आमी काडूंक कारण जाल्लें आसा पश्चात्तापावत हांव सोमया बक्षणें मगर म्हणटा हांव उड इन सर्वेस पोरा आमचे तुझी काकूत दाक उड इन सर्वेस पोरा आमचेर तुझी काकूळ दाखय मगळा जेजू उणो पडलेलो वायन जेजून कनानगरीच्या लग्न माटवान भरती करून दिलो ताणें ती वावर केलो त्या कुटुंबाक संतोश हाडलो आमच्या निस्वार्थी वावरा मुखांतर हेरांच्या जिवितांत संतोश समाधान हाडूंक तूं हांव उलो दिताय जंय तो अवकाश आसुल्लो निस्वार्थी वावर वा सेवा दिवचो आमच्या कुटुंबांत आमच्या सेसमारा आमच्या इगर्जेंत आमच्या वाड्यांत जंय आसा हांव त्या सुवातेर पूण आमच्या स्वार्थाक लागून आमच्या आळशीपणा लागून वावर करूंक आमी सुकन पडल्या ह्या मुखांतर आमी हेरांक संतोश दिवंक ना तुका ही दूख दिल्लें आसा सोमया पश्चात्तापोवन भक्षणें मगोन म्हणटा हांव उड इन सर्वेस पोरा आमचे तुझी काकूळ दाक वोड दाईन सर्वेस पोरा आमचेर तुझी काकूळ दाक सर्व पदवे दा देव आमची काकूळ करून आमची पदकां बक्षून आमकां सस्नाच्या जिवेताक पावो आमेन महिमा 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 देवा उसर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस पोरा देवा सर्गीच्या राया सर्पद्वेदा देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वासता तुझ्या तोर वैभवा पासो आम्ही तुका वाकणता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पोता सोमिया देवा देवाचे शेणे तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूळ तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानू गे कित्या पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलो तूं पवीन एकलो तूं ईश्वर एकलो तूं परमेश्वर प्रार्थुया इकडे बर्तुळे दांपया आमच्या आमच्या घर संगती ते संगतीर विशेष करून आम्ही मागया सर्व पदवेदारांनी सस्नाच्या आमच्या भूमोगाळ देवा सर्गांनी संसारातून सोसलयताय तुझे परजेची प्रार्थना दयेन ऐकून घे आणि आमच्या काळात तुझी शांती आमकां फावो कर
हे आम्ही मागतो आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्तावरवी तू करो देव तुझे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणात जियेत आणि राजवड सलयता असताच्या असना आमेन. इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. सियोनान फांद्या परी प्रामाणिकपण परजळसर आणि जळते दिवटे परी तिचे तारण प्रकाश फांकयसर. हांव सियोना पसत वगो रावचो ना, जेरुजलेमा पसत हांव विषय घेवचो ना. तेन्ना राष्ट्रां तुजी प्रामाणीकपण पळयतले आनी सर राय तुजी महिमा देखतले आनी सर्वेस्पराचे तोंड तुका दितलो. त्या एका नव्या नांवान तुका उलो करतले. सर्वेस्पराच्या हातान तूं महिमेचो मुकुट जातली. तुज्या देवाच्या हातान एक रायाळ किरीट. तुका आनी एक सोडलेली म्हूण उलो करची नान आनी तुज्या देशाक पाड पडलेलो म्हणची नान. बगर तुका म्हजो संतोष म्हूण उलो करतले आनी तुज्या देशाक लग्न जाल्लो म्हूण पासरतले. कित्याक सर्वेस्पर तुजे थंय संतोषता आनी ताजे कडेन तुज्या देशाचें लग्न जातलें. जशें एक तरणाटो एका अंकर चलये कडेन लग्न जाता तशें तुजो रचनार तुजे कडेन लग्न जातलो. आनी जशें एक नवरो आपले व्हंकले थंय संतोषता तशें तुजो देव तुजे थंय संतोषता. देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. सर परसांग सर्वेस्पराची विचित्रा कळया. सर परसांग सर्वेस्पराची विचित्रा कळया. सर्वेस्पराक एक नवे गीत गाया. भोनी वास्यानो सर्वेस्वरा सद्गीता गाया. परमेश्वराक हरसिया ताचे नाव वाकणा. सर परजांग सर्वेस्वराची विचित्रा कळया. ताचे तारण दिसपडते गासया. जनंगा मदे ताची महिमा परगट करा. सर परजांग ताची विस्मिता कळया. सर परजांग ताची विस्मिता कळया. सर परजांग सर्वेस्पराची विचित्रा कळया. परसा लोकांनो देवाक नमस्कार करा. पदवी आणि महिमा सर्वेस्वराची म्हणून हरसिया. ताच्या नावा फावत गौरवा मन भागया. सर परसांग सर्वेस्वराची विचित्रा कळया. सर परसांग सर्वेस्वराची विचित्रा कळया. सां पावलून कोरेत घरांक बरयल्या पहिल्या पात्रांतले वसाप. भाव भयणीनो आत्मीक देणी विविध पूण एकच आत्मो ती दिता. सेवा ही वेगवेगळी तराची आसात पूण एकच सोम्याची आम्ही सेवा करता. आणि कामाय वेगवेगळी तराची आसात पूण सोमेस्ता ते सर्व कामां जारी करता तो देव एकलोच. अरेकल्या ते दिसून येता ती पवित्रत्म्याची देणी सोमेस्ताच्या आदया पासत म्हण दिल्यात. असे पवित्रत्म एकल्याक जनवायेन उतार परगटचे देणे दिता आणि एकल्याक ते अर्थून विवरूंचे देणे. एकल्याक त्याच आत्म्या ते भावार्थाचे देणे मेळटा आणि एकल्याचे आणि एकल्याक पिढा गुण करचे देणे. एकल्याक आश्चर्या करचे देणे आणि एकल्या प्रवाद करचे देणे. तिसऱ्याक पवित्रत्म परकून
परखून पळोवचें देणें मेळटा, अनेकल्याक विचित्र बसो उलोवचें देणें, अनेकल्याक ह्या बसाचो अर्थ सांगचें देणें, पूण ही सर्व देणी दिता एकलोच देव आनी तोच आत्मो आपले खुशे प्रमाणे एकल्याक तो ती वांटून दिता. देवाचे उतार हे उपकार. हालेलुया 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 हालेलुया. आमच्या सुमिय जेजू ख्रिस्तचे महिमेंत भागीदार जावचे खातीर आमचे सुवर्ते मुखांत्र देवान तुमकां आपोवणें दिलां. हालेलु हालेलुया हालेलु हालेलुया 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 हालेलु हालेलुया. सर्वेस पो तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं. भगवान जुआं परमाणे जेजू ख्रिस्तची शुभवार्ता. महिमा तुका सोमिया. दोन दिसा उपरांत गलिलियाच्या काना नगरी एक लग्न आसले. थंय जेजूची आवय आसली. जेजूक आनी ताच्या शिसांक लग्नाचे आपोवणें आसले. थंय वायन उणो पडलो तेदवा जेजूच्या आवयन ताका सांगले तांचे लागीं वायन ना. जेजून तिका म्हळें बाई तुजो हुस्को म्हाका कित्याक, म्हजो वेळ येदोळी येवंक ना. तर ताच्या आवयन साकरांक सांगलें तो तुमकां कितें सांगता तें करा. जुदेवाच्या सुद्दाचाराचे दुस्तरे प्रमाणे एकएकांत दोन तीन कोळशे सोमचेच आसले. फातराचे स मांडे थंय दवरले. जेजून साकरांक सांगलें त्या मांड्यांनी उदक भरा. तांणी ते कांट पर्यंत भरलें. ताणें तांकां म्हळें आतां तांतलें थोडें काडा आनी जेवणाच्या कारभाऱ्या सरशीं व्हरा. तांणी व्हरून दिलें. जेवणाच्या कारभाऱ्यान वायन जाल्लें उदक साकून पळयलें. तो कोणसो आयलो म्हूण ताका कडीत नातलें. उदक उस्पन व्हेल्ल्या साकरांक मात तें कडीत आसलें. देखून ताणें ओरेताक आपोवन ताचे लागीं म्हळें कोणी जाल्यार ही उंची वायन पयलो वणटा आनी सेऱ्यांनी ददोशी पियले उपरांत सुमार असो दिता. पूण तुवें उंची वायन येदोळ पर्यंत भितर दवरलाय. हें आपलें पयलें असरें जेजून गलिलियाच्या काना शहरांत केलें आनी आपली महिमा दाखयली आनी ताचे शिस्त ताका सत्मानूंक लागले. देवाचें उतर हे वकणी तुका ख्रिस्ता. ख्रिस्त ती म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो भुरग्यांनो आनी भक्तिकांनो सुवार्थेंत एक लग्नाच्या माटवाची गजल जुवांव हांगासर कडीत करचें आमी पळयता. लग्नाचो संभ्रम बहु एक दाबाजाचो संभ्रम आनी ह्या लग्नाच्या संभ्रमांत व्हड दाबाजो आमी करता आनी लग्नाचें कार्यें भोव अपुरबायाचें जावंक हर प्रयत्न करचे आमी पळयता. आयचे सुवार्थेंत आयकल्लें आमी ते लग्नाचें कार्यें गलिलियाच्या काना शहरांत थंयसर एका माटवांत घडलेलें तें. हर एक धर्मांत तांच्या तांच्या रिती रिवाजी प्रमाणे लग्नाची कार्यां आसां करतात. आमच्या भारतांत जायत्या धर्माचो लोक आसा आनी त्या धर्मा प्रमाणे तांची संस्कृती आसा आनी त्या संस्कृती प्रमाणे तांची लग्नां चलतात. आमच्या काळारी आमच्या धर्मांती आनी आमच्या कोंकणी संस्कृतींत ती जायत्या दबाज्याच्यो संगती आमी पळयता. जावं पुरो आमची काजारां
आमच्या संस्कृतीन बरोवन त्या एका कार्याक सोबाय दिवचें आमी पळयता. थोड्या वर्सां फुडें आमी आमच्या काजराच्या त्या कार्याक पाटी गेल्यांव जाल्यार सुमार एक 30-40 वर्सां फुडें आमी गेल्यांव जाल्यार त्या दवळ काजराची रीत कशी आसली. एका कुटुंबांत काजर म्हळ्यार व्हरतो दाबाजो. दाबाजो थंयसर व्हंकलेकेर नवऱ्याकेर दोनी कुटुंबांनी एक दाबाजो चलतालो असो संकेत जावन पयल्यान पयले माटो घालताले आनी वाड्या घरांक कुटुंबा धैर्यांक ह्या माटवाक आपयताले. माटो जाल्या उपरांत व्हंकलेकेर करराचें कार्य, उपरांत थंयसर रोसाचें कार्य. करराच्या कार्याक जावं रोसाच्या कार्याक जावं वाड्या घरांक रांदूंक कुमक करूंक आपयताले आनी नवऱ्याच्या घरा रोसाच्या कार्याच्या दिसा थंयसर राती म्हणजे रोस जाल्या उपरांत थंयसर दुसऱ्या दिसाच्या काजराच्या जेवणाची तयारी चलताली. देखून दिसभर रातीच्या जेवणाची रोसाच्या जेवणाची तयारी जाल्यार सडावत राती रोसाक कुवाळ्याचो पळोव शीत लोणचें आनी सण्याचें नुस्तें आसतालें आनी थंयसर सोबीत इंदा ताळयांचो तशेंच ओडलेल्या मोडलांचो सोबीत माटोव आनी माडयांनी माडयाच्या फोडांनी उबो केल्लो तो माटवांत थंयसर इंदाचे ताळे आनी कांय आंब्याच्या खोल्यांची तोरणां तशेंच थंयसर विविध रिबनां बांदून वा पुग्गे बांदून सोबयलो माटो आमकां पळोवंक मेळटालो. बेणकारांचो नाद एका पंथांतल्यान तो वळोवन येतालो तर थंयसर गुरकार ते कार्याचें एक मुखेलपण चलोवन व्हरतालो. गुरसो येजमान भोव सोबीत पुडवें घालून बरें एक पैजाम घालून एक शॉल कांद्यार घालून त्या दिसा ती सोबची एक सोबाय दुसरीच आसली. तेजे उपरांत थंयसर जेवणाची मांडावळ अशी आसताली की माडयेचीं फोडां घालून शेण काडिल्ल्या त्या जलांत लोकांक थंयसर पंक्तींनी बसयताले, शिरेती घालताले, शिरेते वयर उदक घालताले. तेजे उपरांत लोणचें वाडून येताले, सणें वाडून येताले, तेजे उपरांत शीत वाडताले आनी कुवाळ्याचो पळोव वाडताले आनी तदुशी जेवतालीं. जेवण जाल्या उपरांत कांय लोक नाच मारून ताच्या उपरांत दुसऱ्या दिसाच्या जेवणाची तयारी चलताली आनी ह्या जेवणाक जायत्यो वाड्या घर कुटुंबाचे सर्व सांगातां मेळटाले. आनी सांगातां मेळटा आसतना थंयसर अपुर्बायान जेवण ते तयार करूंक हर एकलो वावर करतालो आनी त्या वावकरच्याक आतेरां आतां जे बरी खंयतावनी वा डेकोरेटर आसा तावन जावं दी वा खंयच्याय कार्याच्या त्या मॅनेजमेंटात तावन वा खंयच्याय कॅटरिंगात तावन हाडिनातिल्ले शेजारचीं कान्नी, सैऱ्यांदेऱ्यांचीं कान्नी, कोयत्यो सुर्यो तशेंच शेजारचें वान आनी शेजारचे गॅस लायट लॅम्पियांव इत्यादी पुरा हाडून थंयसर जमो करताले आनी थंयसर हो वावर करताले. शेजारचीं वानां, शेजारचीं कान्नी, शेजारचे आदाळे, सुर्यो, कोयत्यो एक सगळें जमो करून दुकोर मारूंक कुंगडां मारूंक तशेंच थंयसर शिंदाप शिंदोंक जावं पुरो पियाव लसून इतर दुकरामासो शिंदाप शिंजोवंक मात शिंजोवंक असले जायतो वावर थंयसर चलो नासुल्लो. माटवार थंयसर गॅस लायट उमकळटाले आनी कांय थोडे गॅस लायटाक वारें घालोवंक आनी चिमणे तेल घालोवंक आनी ताचे मेंटल बदलोवंक पिन्न मारूंक अशें जायते जाण थंयसर आसताले. एकादिसो उत्सव, एकादिसो दाबाजो आनी सगळें वावर पांत्या पर्यांनी उजवाडता पर्यंत चलतालो आनी नवरो आनी व्हंकल ती दुसरे दिसा उठोन आनी रेस्पेराक भायर सरताली. उपरांत रेस्पेराक भायर सरतना घरच्यांचो आशिर्वाद थंयसर बेसावन थंयसर फावो जाताले आलतारी मुखार. उपरांत नवरो भेंडार इगर्जेक पांय वटेन सुमकतालो आनी इगर्जेक पावल्या उपरांत थंयसर पयशेल्या गांवांत धांवन व्हंकल येवन पावताली, साडयेर येवन पावताली. सुमार 60-50 60-70 वर्सां पाटी गेल्या हांव जाल्यार
पयलें वाहनां नातल्लीं व्हंकलेक येवन पावोवंक वेळ जातालो. देखून व्हंकलेगेलें एक रिवाज आसली, मुखार माटोव घालताले, मुखार माटोव, मुखार माटोव घालताले. म्हणजे नवऱ्याच्या घर नवऱ्याच्या फिरगजेंत खंयसर गी एका कुटुंबांत एका घरांत थंयसर माटोव घालन व्हंकल जायत्यो महिला चलोवन येवन आदल्या दिसा रावताली. आदल्या तिचो रोस पयलेच जाल्लो आसतालो. ताच्या उपरांत व्हंकले केलो वर येवन त्या माटवांत मुखार माटवांत थंयसर रावतालो. आनी वेळार व्हंकल भायसरन इगर्जेक पावताली, रेस्पेराच्या इगर्जेक पावताली. कित्याक म्हळ्यार वाहनां नातल्लीं, कारां नातल्लीं, आतां बसां नातल्लीं, लोकान पांय वटेन सोमकोन हें जें आसलें, पयसल्या फिरगजेतावन पयसल्या मैलांतावन तांणी चलोवन हें जें आसलें आनी येवन तांकां त्या दिसा मिसा गायती जावंक जायनातलें. देखून ती नवऱ्याच्या फिरगजेंत एका घरांत थंयसर मुखार माटोव घालून रावतालीं आनी दुसऱ्या दिसा ती भायसर इगर्जेक वेतालीं. रेस्पेराचें मीस जाल्या उपरांत नवरो व्हंकलेक घेवन बँडार वचपार पांय वटेन आपल्या घरा लग्नाच्या माटवाक भितर सरतालो. आनी हो तो दाबाजो आनी व्हंकले नवऱ्या पळोवंक जायत्यो लोक क्रिस्तिया क्रिस्ती लोक भायर वाटेर रावन ह्या व्हंकले नवऱ्याची सोबाय साखतलो. मागीर म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीन भोवा पुरबाचें कार्य थंयसर जातालें. वाड्या सुगुरकार कार्यें चलोवन व्हरतलो माटवांत लग्नाचें कार्यें. आनी अशें व्हड दाबाजो आदल्या त्या रिती रिवाजे प्रमाणे ती कार्यें चलोवन वेतालें. पासोडी आयार जावं, माय मायेचो तो तो सन्मान जावं, वा मायेची मुदी शिवचें जावं, वा व्हंकलेक उपसून दिवचें जावं, उपरांत बँडाचो नाद जावं वा डॅन्स जावं थंयसर चलतालें. लोकांक पंक्तीर थंयसर बसयताले, रोसाक बसयले बरीस आनी शिरोद्यो घालताले. परत उदक, परत लोणचें, परत सोणें, परत थंयसर उंडो दवरून येताले. आतां इडल्यो सन्ना इत्यादी बदलला मेनू. पयले उंडे आसले व्हडे, सगळ्याच्या घरा सन्ना करूंक जायनात, इडल्यो करूंक जायना, देखून उंडे सांगताले. भुरग्यांक अर्दे उंडे, व्हडल्यांक सगळे उंडे वाडले वेताले. आनी तेज्या उपरांत थंयसर दुकरा मास वाडटाले. कोण दुकरा मास कांय ना, तांणी हात धरूंक आसले हांव कांय ना म्हणून, तांकां कुंकडा मास वाडटाले. एक कुडो एक कुडको कुंकडासो आनी चार बटाटे वाडन ते वाडटाले. आनी आमी कडी सिरे ते देवनांतले बरी ते उंड्याचे कुडके दवरून आडयताले हांव. आनी अशें आमी बरें करून जेवताले हांव. दोन पटी मास, दोन पटी उंडे येता आसतना ताज्या उपरांत शीत येतालें, सारें येतालो. आनी उपरांत जाय पुरतें जेवन जाय थोडे कडेन वर्न आसतालें, नंतर केळीं दवरताले, ती खावन दोशान जेवन उडतालें हांव. मागीर म्हज्या मोगाच्या भाव भयणी थंय सिरेती काडूंक जण आसताले, वाडूंक जण आसताले, सिरेती घालूंक जण आसताले, तोंदराचे ते तांब्याचे तोंदर इतलें सोबीत तें कार्यें जातालें. सगळीं एका मनाचें काळजाचें जावन त्या कुटुंबाच्या कार्या खातीर, त्या कुटुंबाच्या कार्याच्या यशस्वी खातीर, त्या कुटुंबाच्या संतोशा खातीर निस्वार्थीपणी वावुरताले, निस्वार्थीपणी वावुरताले. काजाराचें कार्य सगळें जाल्या उपरांत ताज्या उपरांत व्हंकलेक गेलीं, व्हंकलेक पावन सोडून तीं फाटीं वेतालीं. आनी थंयसर काजाराचो संभ्रम परत चालू आसतालो, परतापण आसतालें. व्हंकलेच्या घरा परत नवऱ्याकल्यान वेचें आनी थंयसर एक जेवण आसा करतालें. परतापण जाल्या उपरांत परत एक निमाणें कार्य आसतालें, वावंट काडलेल्यांक एक जेवणाचें कार्यें. वावंट काडलेल्यांक जेवणाचें कार्य करून थंयसर वावंट काडलेल्या वाड्या घरांक कुटुंबा धैर्यांक एक जेवण तयार करून ताच्या उपरांत ते कार्याची समाप्त जाताली. वय म्हज्या मोगाचे भाव भयणीन भोव अपुरबायचें कार्यें. आनी अशें आसतना आज तसलेंच कार्यें आयच्या सुवातेंत जावचें आमी पळयता पळयता. आमच्या कार्यांक सडावत सीत आनी दुकरामास प्रमुख स्थान घेतात. जुजुदेवाच्या कार्यांत पळयता वायन प्रमुख स्थान घेतालो. कित्याक म्हळ्यार जुदेवांचे व्याप्त जावन आसली दाकांचो मळो. दाकांच्या मळांत तांणी सडावत दाखोत पिकच्यो आनी तो पिकलेलो दाकांचो वायन करचो आनी वायन विकचो आनी आपल्या घरांनी तो वायन ती वापरताली. आमची आमच्या मालगड्यांची व्याप्त आसली कृशी सागोळी. आनी ह्या सागोळीची आमी सडावत भात करतले हांव, भातांतल्यान तांदूळ करतले हांव. आनी सीत आमचें पेज वा सीत आमचें प्रमुख खाण. देखून आमच्या हरएका कार्यांक सीत भोव गरजेचें. सीत नातिल्लें कार्य आमच्या आमच्या खंयच्याच कार्यांत संस्कृतीन आमच्या ना. देखून हरएक आमच्या
कार्यांक शीत भोव गरजेचें देखून कित्याक आमच्या मालगड्याची व्याप्तती आमच्या मालगड्याचो पट असो ग्रास तो देखून जर कोणाच्या घरा शीत उणें पडलें जाल्यार त्या घराच्या कार्याक मर्यादा आसनातली देखून हे मतीन दवरूंक जाय. एक पुटी अशें घडलें एक उत्तर प्रायाच्या स्त्रिये लागीं हांव उलो नासतना ती म्हणाली ती अशें म्हणाली म्हज्या पुताच्या काजाराक तिका सुमार एक 92 वर्सां जाल्यांत आनी ते वळ ती म्हणटाली म्हज्या मालगड्या पुताच्या काजाराक अशें घडलें फादर आमच्या घरा ते वळ आमच्या घरांत काजार जाल्लें दोड्यांक काजार म्हज्या पुतांचें आनी ह्या संदर्भार जायतो लोक काजाराक आयिल्लो माटो घाल्लो जेलांत पूण तो वळ फकत दुकरामास आनी शीत मात दुसरें कांय व्हडलें जेवण नातल्लें लोकांक वाडूंक पूण म्हज्या शेजारसो एकलो तो म्हजे आमचे लागीं येयलो सामान नातुल्लो संबंद बरो नातुल्लो पूण काजाराक रांदूंक म्हूण आयिल्लो आमी सगळीं रेस्पेरा गेल्ल्यांव ह्या संदर्भार थंयसर तो म्हणालो तांदूळ हांव घालतां आनी सगळें जेवणाची मांडावळ हांव करतां दुकरामासांनी पुरा रांदून दवरलें दुकरामास कांय नातल्यांक कुंगडा मासी रांदून दवरलें सणे आनी पुरो केल्ले लोणचें पुरो आसलें शीत मात करूंक बाकी आसलें देखून तो म्हणालो हांव थंय तांदूळ घालतां आमी आसा हांव थोडे तुमी कांय टेंशन करचें गरज ना तुमी इगर्जेक वसा आनी अशें आमी सगळीं बायसन इगर्जेक गेल्यांव आनी थंयसर इगर्जेक वचून रेस्पेराचें मीस जावं रेस्पेर जावन फाटी आयल्या उपरांत हांगासर पळयता पांच बाणां दवरल्यांत पांच बाणांत हांव उखल पळयतां इल्लें शीत आसा ह्या मनशान हरेका बाणान दोन सेर मात शीत तांदूळ घाला उरलो तांदूळ तो घालूं ना तो 100 जाणांक पावसो ना असल्या संदर्भार सुमार 85-86 जण त्या लग्नाच्या माटवांत आसले कितें जेवतले म्हाका टेन्शन जालें हांव गळगळ्यां रडलीं आल्तार मुखार गेलीं आनी दिंबेर पडून रडलीं कित्याक थंयसर शीत पावना शीत ना जाल्यार आमच्या कुटुंबांत मर्याद ना ह्या कार्याक मर्याद ना ही आमी सगळीं मर्याद उगडयता असली परिस्थिती मास आसा सारो आसा लोणचें आसा सणे आसात पूण शीत ना देखून कितें केलें हांवें गळगळ्यान सक्र आल्तारी मुखार दिमी घालून रडली हांव आनी फादर तुमी पातये नासता रावा मोड नातुल्लें कांयच वारें नातुल्लें पूण खंय तावनगी आयलो भिरंकूळ पावस आयलो सगळे कोटक्यांत घरांत आनी गोट्यांत ते पुरो लोक ताणें चल्ला पिल्ली जालो आनी ह्या पावसा वेळार हांवें कितें केलें त्या पुरा मोटकेंत परत तांदूळ घालो आनी शिस्त शिस्ता पर्यंत भिरंकूळ पावस आयलो आनी पावस रावल्या उपरांत परत इल्ली किचड जाली जाल्यारय लोकांक घट्ट वाडणं आमी धाडलें वही म्हज्या मोगाच्या भावनो भयणीनो ह्या मायेन सांगतना खंडीत म्हाका काना नगरीच्या लग्न मोटवांतलो उडास आयलो कित्याक मुर्येन भवर्थान सोम्या लागीं विनंती केली आनी सोम्यान तिच्या विनंतीक स्पंदन केलो ह्या स्त्रियेन आल्तरी मुखार भवर्थान मागलें आनी सरस्परान पावस धाडलो आनी पावसा मुखांत तिका सीत करूंक साध्य जालें आनी परत आयलेल्या लोकांक सगळ्याक तिणें वाडूंक सकली वही म्हज्या मोगाच्या भावना भयणीनो आयच्या काना नगरीच्या लग्न मोटवांत अशेंच घडलें थंयसर वायन उणो पडलो जुदेवाच्या त्या रिवाजे प्रमाणे वायन प्रमुख स्थान घेता कशें आमकां शीत प्रमुख स्थान घेता तशें अशें आसतना थंयसर पळया थंयसर कारबारी रडो नासुल्लो कारबारी रडटाना थंयसर पळया मरी पळयता आनी मरी पळयतना तिका काळजांत एक रितीची दूख भोगता बिरमो दिसता कित्याक ह्या कुटुंबाची मर्यादेची आसा आनी ह्या कुटुंबाक संरक्षण करचें काम तिचें देखून उणें पडलें भरती करतलो एकलो सर पदवेदार थंयसर आसा आनी तो कांयच नातलेल्यांतल्यान रचलेलो तो देव म्हूण ती जाणा आसली देखून ती धांवन येता पुता लागीं आनी म्हणटा पुता वायन उणो पडला आनी जेजू म्हणटा माई म्हजो वेळ आनी येवना तुका कित्याक खंत तुका काजाराक आपयलां आसलें जेव आनी वच तुका कित्याक बांडो उणो म्हूण तो म्हणटा आसतना ती म्हणटा ना पुता तशें न्ही आनी कामाचें आपयताळें वो कितें करता तें तुमी वो कितें सांगता तें तुमी करा आनी जेजू म्हणटा थंयसर सो मांडे आसले त्या मांड्यान उदक बरा त्या मांडान उदक घाली जाल्लें सुदेवाची रिवाज आसली माटवा भितर एक तर हर एकल्यांनी पांयांक उदक घालीसय आनी तशें विकून थंय मांडे दवरले ह्या नवकरांनी चिंतलें आं मांड्यान उदक उणें जालां तें भरती केल्यार मात्र खंय वायन आंडितलो तांणी चिंतलें हो जेजू वायन असो यार करता गाडयेर मस्तू मुटकेंनी वायन आसा देखून मागीर दितलो देखून पयलीं उदक भरया म्हूण तांणी रपारप उदक भरलें उदक भरून जाल्या उपरांत आयलें
उदक बरें जालें आनी कितें गरीज जायी सांग. तो म्हणलो एक मग उदक तांतलें हाडा आनी म्हाका दिया. हांकां समजोना कितें म्हणलो तेगेलें एक मांडो एक मग उदक हाडलें. ताणें चिंतलें गाडयेर असो वायन आसा ताका बुरसूंक जाय कोण ना देखून उदक विचारता म्हणून ताणें वायन हाडून तें उदक हाडून दिलें. ताणें ताणें आपोडलें आशिर्वादीत केलो आनी परत तांचे कडेन लागीं दिलें आनी म्हणलें हो वायन कारबाऱ्याक दिया. तें व्हरून गेले आनी ताणीं व्हरून तें कारबाऱ्याक दिलें. तांकां खालें घडलें कितें जालें म्हण तांकां कळुंकूच ना. ताणीं कोळश्यान उदक भरलें मांड्यान तें उदक तांतलें एक मग हाडून दिलें. जेजून आपोडलें फाटी तांचे लागीं दिलें कारबाऱ्या लागीं दिया म्हळें. आनी कारबाऱ्यान साकून पळयतना तें वायन जावन आसलें आनी इतलो बरो वायन तो ताणें येदोळ पर्यंत साकोवंक नातुल्लो. देखून तो गेलो आनी दनिया लागीं म्हणालो इतलो बरो वायन भितर दवर न्हू नाका रे सुमार असो वायन तुवें दिलाय वय म्हज्या मगाच्या भावान भयणीनो. देव दिता जाल्यार तें बऱ्यांतलें बरें दिता. देव दिता जाल्यार तें आपुट्टांतलें आपुट्ट दिता. देव दिता जाल्यार बरोवन ओमतोंच्या मापान दिता म्हळ्यार सत हांगासर आमी जाणा जावंक जाय. आनी पूण देवान दिजे जाल्यार आमचे थंय बाबार्थ गरजेचो. मुरयेक जेजूचेर बाबार्थ आसुल्लो पातयेनी आसली आनी खंडीत जेजून मुरयेचेर आसल्या त्या पातयेने लागून ताणें आसर हें केलें. जर तर मुरी वगत आसली जाल्यार जेजू आसन हें करतो की ना गिगोत्तो ना. देखून म्हज्या मोगाचे भाव भयणीनो ह्या गणितांतान आमी दोन संगती आमी शिकोवंक जाय. एक मुरये परी आमी हेरांच्या गरजांक पावोवंक जाय. हेरांचे कश्ट समजोवंक जाय. हेरांचे वळवळे समजोवंक जाय. मरी त्या कारबाऱ्याचे कश्ट समजली. त्या कुटुंबाची मर्यादी समजली. तांचे वळवळे समजली. देखून ती पुता लागीं धांवन आयली आनी तिच्या लागीं बाबार्थ आसुल्लो. बाबार्थ पुता लागीं बाबार्थ आसुल्लो. पूत करतलो म्हणली सग ती पातयेणी आसली. देखून जेजू लागीं धांवन आयली आनी तिणें तें असर हें करूंक ती कारण जाली. वय म्हज्या मगाच्या भावार भयणीनो आमी तसले गूण अरुता करूंक जाय. आमी जायते कडेन आमी वेता कार्यांक जायते कडेन आमी कार्य सुदारसूंक वेता. आमी पळोवंक जाय तांची गरज कितें, तांची मर्यादा कितें, तांचें मान कितें. आनी त्या खातीर आमी वावरूंक जाय. स्पंदन करूंक जाय. स्पंदन करूंक जाय आनी देखून त्या खातीर आमी वावरूंक जाय. आनी हेरांक कुमक करचे व्यक्ती आमी जावंक जाय. हेरांक कुमक करचे हेरांच्या गरजांक पावचे व्यक्ती. हेरांचो मान राखचे. हेरांची मर्याद राखचे. हेरांच्या गरजांक पावचे. हेरांच्या जिवितांत संतोश दिवचे व्यक्ती आमी जावंक जाय. कोणी तुजे तो कुमक विसरता जाल्यार धांव. कांयच पाटी आशे नासतना निस्वार्थीपणी तांकां कुमक कर. तांच्या जिवितार इल्लोसो संतोश येतलो. तांच्या तोंडार इल्लो आसो येतलो. आनी हो म्हज्या कुमके पावला न्हे, म्हज्या गरजांक पावला न्हे, म्हज्या आकांताच्या काळार म्हाका ताणें सांगात दिला न्हे म्हणलो. एक संतोश तृप्ती ताचे थंय जातलो. आनी तसो तृप्ती संतोश आज ह्या कारबाऱ्याक आनी ह्या घरच्या धनयाक जालो. ह्या जेजू मुखांत्र मुरये मुखांत्र जेजू न्हू त्या कुटुंबाक मात्र न्ही कानाराच्या लग्न माटवान मात्र न्ही जायत्या पिडेस्तांच्या जायत्या कश्टतेल्यांच्या खोडकरांच्या कुर्ड्यांच्या आंदळ्यांच्या पांदळ्यांच्या पातक्यांच्या जिवितांत जेजून असलेंत संतोश हाडलेलो. शांती हाडलेली. एका रितीचो आसो हाडलेलो. रुदान करतल्या विधवेच्या त्या पुताच्या त्या विधवेक जेजून संतोश हाडलो. जाकेवा संतोश हाडलो. त्या प्रद्वारी स्त्रियेच्या जिवितांत संतोश हाडलो. वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमी तसलो संतोश हाडूंक जाय. तसलें जिवीत आमी जियोंक जाय. देखून आज आदलें काजारां आमकां नांत आदलींतलें सुदारसूंक वाड्यागार आनी कुटुंबाच्यांनी लग्नाच्या माटवाक वचूं जाय म्हूण ना. सगळें ते इवेंट मॅनेजर करतात. तशेंच जायते कॅटरिंगाचे करतात. आमकां कांय ना. आमकां वेळार वेचें जेवचें फाटी येवचें. आतां विश करूंक ना पयसतानूच विश करचें. आयर दवरूंक ना पयसतानूच बाय बाय म्हणचें. फक्त ते जेवणाक गेल्यार पावता. तसलें आमचें आतांचीं कार्य. पूण जाल्यारय हेरांच्या मानाक अगौरव जावन येतले बरी. हेरांच्या मर्यादी कांयच उणें जायनातले बरी. हेरांच्या तोंडार आसूं दिवचें तसलीं बरीं कामां आमचीं जावं दीत. मरी आनी जेजू आमकां आदर्श आसात. तीं तांचे आदर्श घेवन आमचें जिवीत पेल्याच्या बऱ्यापणा खातीर संतोश हाडचें तसलें जावं दी म्हणून विशेश करून मागया. आनी त्या प्रमाणे जिवंक जायस्ती कृपेदिनी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागून घेवया. आमेन. आमी विरव्या. त्री एका देवाते आसुल्लो आमचो बाबार तूं सारया. सगळीं सांगता आमी म्हणया सत्मंता देवाक सर्वदेवदारा बापा सर्गान भितर विचार आसतना जेजू ख्रिस्ताक ताच्या क्लास पुताक आमच्या समया जो पवित्र गर्भे संभवलो अवगार प्रियतान संभवलो पांच बिलगा ताणें एक सोसले ताका कुर्सान सोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्या मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो पुत्र जिवान जालो सर्गान सोडलो सर्वदेवदा देवाच्या उज्या बसला
तई दालची आणि मल्ल्यान दिवस शिबिर घेतलो सद्मंता पवित्रात्म्या कदोली पैसबी मुक्त स्वीकार पदकचे मुक्सने कुडीचे जीवन पण सस्तचे जीवित आमेन मुगळ भवनो बहिणीनो आता समीप सारलेल्या त्या त्रिंदादीच्या भवार्थान त्रिंदादीचेर वो भवार्थ दवरन आमची मागणी आमची गरजो ताच्या पायांतळा समर्पया देव उदार तो उदारपणान आमच्या गरजां पावता आमी उदारी जावंक आनी ताची मजत आमी मागया आनी आमची मागणी ताचे समोर दवरया पवित्र सभेच्या मणयऱ्यांनी भवार्थी लोकांक सर्गींच्या पयणार तुज्या उतरां मारिफात पोस करून जेजून समकल्ले वाटेन मुखार उरूंक तुजी कृपा आमकां लाभय म्हूण मागता हांव तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक आमचे राजकीय फुडाऱ्यांनी लोकांच्या अभिवृद्धी खातीर आनी गरजवंताच्या बऱ्यापणा खातीर जुक्ती योजना वांडून हाडून कष्ट तेल्यांक कुमकेसो आद दिवंक तांची मनां उजवाडाय म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक आयच्या दिसांनी विविध परिस्थितीक लागून लोक आर्थीक रितीन कसटून आसा तांच्यो गरजो जाणा जावन तांकां कुमकेसो आद दिवंक आमकां उदार मन लाभय म्हूण आमी मागता हांव बापा आमचे मागणे पवित्रात्म्यान आमकां दिल्ली देणी आमच्या स्वंत फायद्याक वापरिनासतना निस्वार्थ मनोभवान हेरांच्या बऱ्यापणा खातीर वापरून पवित्र सभेच्या बांधून पवित्र सभा बांधून हाडूंक आमकां तुजी मजत लाभय म्हूण आमी मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक कोरोना पिडेच्या तिसऱ्या लहारांक आमी वळख जाल्या हांव आनी एका रितीच्या भियांत आमी आसा हांव ह्या पिडेन तावन संपूर्ण सुटका लाभय आमच्या सम आर्यकल्यांक राखून वर अख्ख्या कष्ट दिल्या संवसाराक सुटका सोडवण लाभय म्हूण आमी मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक ह्या एवकारिस्ताच्या मेजा भवारी एकठांय आसून माध्यम मुखांतर मिसाचे बलिदान भेटयतल्या सर्व भाव भयणीक भवार्थ्यांक आनी भक्तिकांक ल्हानांक तशें व्हडांक तुज्या उतरांतल्यान प्रेरीत जावन आमच्या भाव भयणीच्या बऱ्यापणा खातीर वावरूंक तांच्या जिवितांत संतोश हाडूंक तांच्या गरजांक पावोवंक आनी तांचें जिवीत संतोश परीन करूंक जायची सगळी कृपा आमकां लाभय अशें ह्या मुखांतर तुका साक्ष दिवंक आमकां तुजो आदार फावो कर म्हण आमी मागता हांव बापा आमचे मागणे एकडी बरोबर दोळे दामपया आमच्या आमच्याच खासगी गरजां खातीर विशेश करून मागया जे कोण मागतान बसयलां तांचो उगडास काडया तांचे बसूत आमी मागया सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा तुजे मुखार उसारलेली आमची मागणी दयेन स्विकार कर संवसारी जिविताच्या पयणारा वेळार तुवें कान तुज्या पुतान जिजून काना नगरीच्या लग्न माटवांत आपल्या उताचें आपल्या आवयचें उतर आयकून पयलें असरें करून मर्याद वेतल्या कुटुंबाची मर्याद राखयली त्या समापान आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत आमच्या आवय बापायचें वडिलाचें उतर आयकून हेरांच्या कुटुंबांत संतोश आसूंक तशेंच हेरांच्या गरजांक पावोवंक हेराच्या कुटुंबाच्या आनी जिविताची मर्याद उरोवच्या त्या दिशेन आमी जेजू बरी वावरूंक तुजी कृपा आदार लाभय म्हण आमी मागता हांव हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन म्हाका स्वपन दिता तुज्या हातान सोम्या स्विकार कर तूं म्हाका मोगाळ म्हज्या दन्या हरी अत्रेक म्हजो हांवा सटो दिता सर्व मोचे तुका मोगान समर्पिता गे बापा आमच्यो काणी को उंडो आनी बाय तुका मेटो सो गे बापा आमच्यो काणी को उंडो आनी बाय तुकार पुसो म्हज्या भाव भयणी नो म्हजे तुमच्या हातांतलें पवित्र बलिदान सर्पद्वेदा देवपा मानतात असलें जावं म्हण मागाती हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात आनी महिमेक आमच्या आनी अख्या पयसभेच्या आदवाक सर्वेस्वर मानून घेव सर्वेस्वर हांव आमच्या भोव मोगाळ बापा जितले पावटी आमी हे बलियेसो उगडास धरून संभ्रम करता तितले पावटी आमच्या सोडून सो वावर तूं चलयताय
देखून ह्या पवित्र गुटान फव ते परे वांटो घेवंक आमकां निर्मे म्हण आमी मागता आमच्या समया जेजूचे नावी आमेन सर्वीस पो तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया आमीती सर्वेस परातय उभारता सर्वेस पराक आमच्या देवा दिन वासुया होय अशे आमी करूं फावो सर्वेस परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आणि सासनाचा देवा सर्व कळीनी सर्व तई जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आमी तुका दिन वासू फावो हो काय दोनी ते स्वानी आमच्या फायद्यासो पदकी मनशाची दया करून ताणें अहंकारी मर्यादान जल्म घेतलो कुर्साचे मरण सोसून सासनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनः जिवन जावं सासनाचे जिवीत आमकां दिले देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सर्व दळबरा सांगाती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता पवीत पवी पवीत पवी दळबारांचो सर्वेस परतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्वेश्वराचे नामी येता ताका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय मगळ भावना भयणीनो सगळी आमी तिबी गेल्या भोव पवित्र घडी आमी संभ्रमताव हे संदर्भार जे कितें हेरांक संतोश दिवचे वावर आमी करूंक जाय तो वावर करच्याक सगळी आमची जिणी सुमेच्या पांयांतळा समर्पण दिव्या सुमेची कृपा सकत आमी जोण घेवया ह्या पवित्र घडये कितेंय आमी मागता सगळें आमकां फावो जाता त्या सभावार्थान पवित्र रितीन आमी वांटिल्ली जावया बापा कुरुस्तू तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जरी तुज्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमये जेजू ख्रिस्तची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कस्त मारान सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळ्यार हो तुमी समेस्त घेयात आनी कयात ही म्हजी कूड तुमचे पसूत समर्पणची तिस्परी जेवण जातासतना कालस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची कालस नव्यानी सासनीक कराराचें रगत पदकाचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडास करात बवड तसो गुट परगटुया सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरता तुझे पुनः जीवन पण आमी परगटता तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आमी अत्रेकता बाबा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडोवणेची कालसो तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोवो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडो रगत सेवतेल्या आमा समेस्ता पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस परा केप्रे तुमेचेर विस्तारलेली तुज्या पवित्र सभेचो उडास करी फ्रांसीस आमच्या पापा सेबा पीटर पावलो आमच्या गुवळी बापा आनी सगळ्या सखी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडयी पुनर्जीवनपणाचो बरवो सुदूर मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूळत करी तांकां तुजे इस्तगती दंतरलेल्या समेस्तां तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो करी आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता
अहंकार मर्यादा माया संगति ती सपति भगवंसूच है भगवान धर्म दोता भगवंसूता देवानी सर्व काली मानवान सगड़ा भक्त बराबर ससना सुखान माठ होती तंगत तुझी महिमा गाँव काम का फुव कर जेजू ख्रिस्ता तुझा पुता वरवी त्यास जेजो वरवी त्यास जेजो संगाता त्यास जेजूताई पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाचा ससना आमेन। आमच्या सुडुंदराची आजना मतीन दवरण हेरांच्या जिवितान संतोषाची तसली बरी कामां करूंक सुमी आमकां आदार करपा दिवं दे म्हणून सुमी आनी शिकलेल्या मागण्या मुखान सर्गींच्या बापाक आमी उलो मारया। आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस परतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेले आम चिताव तशें आमची पदकां मोगस आनी आमकां तळणें पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस परा सर्व वायटांत विघ्नांतले हरवरांतले पिरेशिडेंतले आमकां निवार देगुणी जिवितां समाधान संतोश आमकां दी सर्गीचें भाग आनी आमच्या सुडुंदरा जेजू क्रिस्त चेणे बरोशान त्रेक तेल्यांक आमकां तुज्या उदारका कुळतीन सर्व पदकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाई कित्या रजवडती पदवी आनी महिमा तुजी सुस्नाच्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दिता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बवर्ताची दिस्त घाल तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एक वटान सांबाळ तुजी येत आनी राजवड चलयताय सस्ताच्या ससना आमेन। सुमेची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसू तुमचे सोबे आसू माया मोगा सुगुट तुसावने कमेकाक आमी शांती दिव्या देवाची शेडये संसारचे पाप करतले आमची काकुळतकर देवाची शेडये संसारचे पाप करतले आमची काकुळतकर देवाची शेडये संसारचे पाप करतले आमका शांती दी सगळी मी दिमी गेली हांगा पळया बळी जावन आसा जिवंत देवाची शेडी आम समेस्ताच्या मोगान बरो मनीसान ह्या संवसारी आयली कश्ट दिल्या मनशाक कुळाक आदार दिल्ली कुटुंबाची मर्याद वेतल्या त्या कुटुंबाक कानानगरचे लग्न मटवांत तांची मर्याद सांबाळून व्हेल्ली उणे पडलेलो वायन भरती करून दिल्ली आमच्या जिवितांत ती सगळें उणें पडलेलें भरती करून दिता ती बवर्तान मागूंक पातिणेन ताचे तवें विनंती करूंक आमकां उलो दिता ती तशेंच आमी सर्वांनी जेजून केल्ले बरी हेराच्या जिवितांत संतोश दिवची कामां करूंक आमकां आपोवणी दिता ती इशडीचे जेवणाक पयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्यांत तुवें म्हजे भितर भाग म्हाका फावना पूण तुज्या कसूत्रान म्हाका बरी भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कुडें रगत म्हाका सस्ताच्या जिविता सांबाळूं आमेन मगर बाबडीनो क्रिस्त प्रसाद असो वेळवो जेजूचें मास उणें रुपी सेवंक आमकां साथ दिना पूण आत्मीक रुपान सुम्यांक आम सोकन घेवचे प्रयत्न करया अत्रेक असो कुमगार आमी सेव्या शिता सोमिया हौलाली था दुनिया आशिता लालिता घेऊन तुका सदा जावन साय कर्णात्म्याची आत्म्याक मोच्या गाठाय दिवचे तू जावन साय कर्णात्म्याची आत्म्याक मोच्या गाठाय दिवचे तू कार पिता काडीज मोजे सदा सैस कर पिडा तुझे हांव शेता सुमिया हांवला लेता दरिया आशेता लालेता घेऊन तुका सदा प्रार्थुया
देव आमच्या भूमगाळ बापा तुवें आमकां एका ससर्गेच्या उंड्यान दोशी केल्या तर एका काळजांनी आनी एका मनाची आमी जावच्या आमची मन आनी काळजां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान भर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन। मोगाळ भावना भयणीनो भूभक्तीपणान आमी सच्चे बलिदान वाटिल्ले जाल्यार तुमकां समेस्तांक अभिनंदन पटयता देवाचे आशिर्वाद मागता भाव भुरप्याचे संगीत दिल्ल्या भाव क्लिफी तुजो मनपूर्वक उपकार भोवता तशेंच सदांच मिसा कुमो करतात भाव जॉयसन भयण विल्मा तुमकां हिंदी बरें करूं तशेंच भाव भुरप्यान हांगासर मिसाचें चित्रीकरण करून अकादाच्या कळार तुमी मिसाचें बलिदान पेटयसय देवाचें उतर आयकसय ह्या प्रमाणे देवाची कृपा जोडीसय म्हणलें इराद्यान निरंतरी वावर करना सा दिव्य वाणीला यूट्यूब चॅनल तसो प्रबंधक मनेस्त विनोद फेर्नांडीस अविनाश फेर्नांडीस हें सगळें कुटमादारांचो मनपूर्वक उपकार वावरता देवाचे आशिर्वाद तांचेर मागता मगाच्या भावना भयणीनो कोरोनाची पिडा सोडून वेता जागृत उदकाय सांबाळया आमी तुमचे खातीर मागता तुमी आमचे खातीर मागा म्हूण विनंती करता तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं आतां तुमी असो आशिर्वाद घेवंक तयार जावया सात दीस जाल्ले आमी दिबे घालया नंतर तकली बगोवन तुमी असो आशिर्वाद घेवंक आयते जावया सर्वीस पोत तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आनी सर्व पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वसून ह्या जिवंत क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार मोगा संदेश घेवो सोमिया आमी वेता तुझे कुर्पे बोळा रास्तुचे परगडता मासा रक्तान तुझा पोषण आमचे केला कुर्पे पेसावानी आमका तुवे बोरलाय मोगा संदेश घेवो सुमिया आमी वेता तुजे कुर्पे बोळा रास्तुचे परगडता मुगाळ पुत्रा सोवे अवकार बरे आशीर्वाद देव आमकां भगिन कृष्णाचे कृपेन आमकां आमच्या देवा आमच्या दुसऱ्या बापाचे आनी पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन।